नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां माई मोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. भाजप पक्ष वा युती सरकाराक कोणाकूच मायनिंगा बाबतींत पडिल्लें ना. सगळे आपली पदां सांबाळपाक धडपडटा. मायनिंगा बाबतींत गांभीर्य अजून कोणे लक्षांत घेतिल्लें ना म्हण आरोप शिवसेनेन केला. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. मिनिस्टर आसा विजय सरदेसाय ताणे म्हणला की सरकाराक जर कितें डॅमेज जाता अशें दिसत, सरकार पडटा अशें दिसत, कारण जी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाची भुमिका आसा किंवा आज ज्यो घडामोडी सरकारान भितर चालू आसा ताज्या खातीर ताका अशें खंय तरी दिसूंक लागला की सरकाराक धोको आसा, सरकार पडूंक शकता. आणि जर सरकार पडूंक शकता आणि सरकार जर पडलें जाल्यार तो म्हणटा आपल्या कडेन प्लॅन बी रेडी आसा. म्हणून हांव ताका इतलें सांगूंक सोदता की आज मायनीचो जो प्रश्न उपस्थित जाला, म्हणजे खरे जे गोंयकार आसा जे त्या मायनिंगा खातीर पिडीत जाल्ले आसा, खूब जाणांच्यो नोकऱ्यो गेल्ल्यो आसात. कित्याक खुबश्या लोकांक दिसता की मायनिंगवाले म्हणजे सगळे पयशेकार अशें ना. तांचे खूब जाणांच्यो नोकऱ्यो गेल्ल्यो आसा, कित्येक लोकांच्यो जे थंय मायनिंग कंपनीत काम करप. आणि काल जेन्ना ते प्रधानमंत्रीक मेळ्ळे, पंतप्रधान मोदीक मेळ्ळे, तेन्ना मोदीनूय तांकां व्हडलें आश्वासन अशें दिवना. ताणें तांकां सांगलें की सुप्रीम कोर्टाच्या हातून आपूण दखल दिवंक शकना म्हणलें हाणें. पूण लास्टाक एक वतना मनाक बरें दिसूंक जाय म्हणून ताणें कदाचित म्हणलें आसतलें की आपूण पळयता, आमी जशें म्हणटा कितें जावं की आमी मागीर पळयता, मैं देखता हूं म्हणलें हाणें. गोंयाचो विध्वंस देखता हूं तें ताणें कांय सांगूंक ना, मैं देखता हूं इतलेंच ताणें म्हणलां. विजय सरदेसाय कडेन ह्या मायनिंग लोकांक खातीर तो म्हणत आसता न्ही गोंयकार, जाल्यार ह्या गोंयकार लोकांक खातीर खंयचो प्लॅन आसा पळय. आज ताणें जरी कितलोय विचार केलो की आपूण गोंयकारपण बी म्हणून गोंयकारांक पिशान काडटलो आनी कशें तरी अरेंज करतलो, फुडले खेपे आपली मागीर सत्ता आसतली अशें बी तो चिंतता आसत, जाल्यार हांव ताका सांगता की गोंयकारा खातीर जर तूं निर्णय घेना आनी गोंयकारांच्या हिताचे निर्णय घेना जाल्यार तुजें कितेंय प्लॅन कर, ते प्लॅन एफ जातले, म्हणजे फेल जातले. तांकां फक्त मंत्रीपदां भोगूंक जाय आनी सरकार उरलें जाय. तांकां लोकांचें पडिल्लें ना. हे जितले थंय गेल्ले कोण खासदार बी हांवें पळयला ते फक्त फोटो सेशनाक गेल्ले. जे गेल्ले तांचे जर तुमी वेशभूषा पळयली जाल्यार सगळे फोटो सेशनाक थंय गेल्ले. म्हाका दिसना ते कोण हांचे खरेंच दुखणें घेवन थंय गेल्ले. जर तशें आशिल्लें जाल्यार तुमी प्रधानमंत्रीक 1 वर्स लागलें हांकां मेळपाक. 1 वर्सान तुमी वचून ताका सगळें एक्सप्लेन करूंक जाय आशिल्लें आनी आज ताणें डिसिजन दिवंक जाय आशिल्लें. हो दीपक पाऊसकाराचो आज टॉपीक आयला. हो दीपक पाऊसकार काय फुट्टलो आनी त्या प्लॅन बीन तो सामील आसा आनी तो फुट्टलो आनी तो खंय मंत्रीपद घेतलो. विजय सरदेसायक तरी मायनिंग प्रत्यक्ष लागना, कारण तांचे तकली आसता ती फक्त वोटिंगाचे सीमित आसता. म्हणून थंय वोटिंग ना, ताजे मायनिंग वोटिंग थंय ना फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सीन ताज्या. म्हणून तो कितें निर्णय घेतलो. पूण ह्या दीपक पाऊसकाराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी सांवड्ड्या थंय 80% मायनिंग आसा. थंय सगळे मायनिंग पिडीत चडशे जाण जे आसा ते सभाग्य तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आसा. तेन्ना तुका तांच्या खातीर कितें प्लॅन करोनसो दिसना. तुका आतां दिसता की आपणे थंय वचून मंत्रीपद आपूण कसो घेतलो. म्हणून आज तूं प्लॅन बीन तुजो सहभाग आसा हेजे पेपरार येता ते आमी खरेंच समजतले, कित्याक हाज्या पयलीं अशें जालां. आनी हांव म्हणटा की तुका मंत्रीपद व्हडलें काय तुजे थंयचे सावड्डेचे लोक व्हडले, तांच्या पोटा पाण्याचो प्रश्न व्हडलो, हो विशय तुवें लोकांक सांगूंक जाय. आपल्याक मंत्रीपद मेळटलें म्हणून आपूण थंय वता आनी मागीर बेश्टोच सांगतलो की मायनिंगे खातीर गेलो. आज लोक कोण दूदकुळे हांचे उरूंक ना. हो मायनिंग इश्यू आहा पळय तो मायनिंग बंद जाली आनी बंद जातकच सुरू जाले इश्यू. आनी आयज हो इतले हेजेर पावलो. हेंची एजिटेशनां गोंयांत जाली, दिल्लीक जाली. सगळ्या एजिटेशनांनी आमी भाग घेतलो आनी आमी तांकां तेंको दिलो आनी आयज पासून फुडें सुद्दां आमी तांकां तेंको दितले आनी तेंच्या बरोबर आमी आसतले. गोंयानूय येयले, आझाद मैदान धरून ते दिल्ली सुद्दां, जंतर मंतर, रामलीला सगळ्याक येयले. हांव ह्या मंत्र्यांक आनी चड करून मायनिंग डिपेंडंट एरियेंतले मंत्री आनी आमदार जावं ते स्पीकर जावं जाल्यार मिनिस्टर जावं
तांकां एक सांगूंक सोदतां की खरेंच तुमकां पळोवपो आसा मायनींग डिपेंडंटांचो जाल्यार आतां कळटलो, कित्याक मायनींग ह्यो सुरू जावपाचे ना हे संदेश तुमकां दिल्लीकसून मेळ्ळे आसा. तर आतां तुमी बी पळोवंक जाय आनी आतां तुमी एक डिसिजन घेवंक जाय. खरेंच तुमी मायनींग डिपेंडंटाच्या फेवरान आसा आनी मायनींग डिपेंडंटांच्या लोकांच्या फेवरान आसा जाल्यार तुमी आयज रिजायन जावपाची गरज आसा. आनी तुमी रिजायन जाले जाल्यारूच आमी म्हणटले की तुमी ह्या मायनींग डिपेंडंटांच्या लोकांक सपोर्ट केलो म्हणून. बेश्टीत येवन व्यासपीठार भाशणां केली ती आमकां नाका. तशेंच ते जर रिजायन जायना जाल्यार तेंचे कार्यकर्ते आसा जे आयज त्या आमदारांचे त्या मिनिस्टरांचे कार्यकर्ते आसा ते कार्यकर्त्यांनी आयज रिजायन त्या पार्ट्यांसून प्रायमरी मेंबरशिपीनसून रिजायन जावपाची गरज आसा. कित्याक बेश्टेच मायनींग सुरू जावंक जाय म्हटलें म्हणून जायना. हेका खंय तरी एक आतां मोठें आंदोलन छेडूंक जाय आनी तेजें पयलें पावल म्हणजे रेजिग्नेशन आसतलें तुमचें. हांव एकूच सांगूंक सोदतां मायनींग पीपल फ्रंटाक आनी हे मायनींग डिपेंडंट सगळ्या लोकांक की तुमी तुमचो जोश मोदीक दाखोवंक जाय. तेणी जो थंयसून म्हटला पळय हाव इज द जोश, तो आमी गोंयकार तांकां जोश दाखयतले आनी अमित शाहचे मिटिंगेकूच दाखयतले. हे तुमी करून दाखयात तेन्नाच हांव म्हणटलो खरेंच गोंयकारांक जोश आसा म्हणून.